like, subscribe and get notified. Divya Naik has been elected as the new Sarpanch of Ugem Village Panchayat following a no-confidence motion brought against the former Sarpanch, Bharti Naik, by all Panchayat members on 5th July 2024. 6 months earlier, the Panchayat members had requested Bharti Naik to resign in accordance with an agreement that each member would serve a 1.5-year term. After discussions with the MLA, they granted her an additional 6 months, but she did not resign. Consequently, all Panchayat members brought a no-confidence motion against Bharti Naik. आज आमचे पंचायतीचे इलेक्शन जावन आमी बिनविरोध म्हाका सगळ्यांनी सपोर्ट करून म्हणजे 5 वांगड्यांनी आयज म्हाका सरपंच पदाची जबाबदारी म्हाजी सोंपयल्या तेन्ना हांव सांगपाक सोदतां की आमची जी कामां पंचायतीची जावपा जाय डेव्हलपमेंटल वर्क्स जावं इतर काही लोकांची जी सेवा करपा जाय आमी ती सगळ्यांची हांव सपोर्टान बरोबर ती फुडें व्हरतली अशें हांव सांगपाक सोदतां. आता तुमचे काय पळयलें की 5 तारखेक नो कॉन्फिडन्स हाडलें आनी मागीर तुमी देंवोवपाचो प्रयत्न केलो. कित्याक लागून तें घडलें सगळें? घडलें म्हणजे कितें जालें आमकां म्हणजे सगळ्यांक सारकें शेअर करून घेवचें सगळ्यांनी 1.5 वर्साचें करपाचें अशी एक पयली मांडणी मांडली तेन्ना त्या खातीर आमी ताका एक रिक्वेस्ट केल्लो की तूं कितें करता तुजो टायम सोंपलो आसा देंवता म्हणून विचारल्यार तेजे कडल्यान आमकां कांय रिस्पॉन्स मेळना. आमची एक सरपंच आशिल्ली भारती नायक तेजे कडल्यान सो आमी मुखार मागीर फुडली प्रोसेस केलो आमी एनसीएम दिलो आज आमची सरपंच पदाची आयज आमची जाल्ली आसता. आता खंय तर सोशल मिडियाचेर पळोवपाक मेळटा की तुमचे आरोप लागता की जे फॅक्टरीज आसा फिशरीज जावं पेप्सी जावं तेंचे कडल्यान खंय तरी रेव्हेन्यू हाडपाक लायताले ते हाडूना म्हणून खंय तरी देंवयलो म्हणून तर तितून कितें तथ्य आहा? ना तितून कांयच तथ्य ना. आमी पेप्सी आनी जावं फिश फॅक्टरी जी आसा तितून आमी केन्ना वचपाची केन्नाच ठरयलें ना जावं म्हाज्या वांगड्यांनी बी केन्नाय बरोवपाक आमी केन्ना पावलीच ना आनी तो आमकां थंयच्यान कितें मेळसो रेव्हेन्यू मेळसो जावं ताका आमी सरपंचाक आमी केन्ना तशें सांगलेंच ना आनी केन्ना आमी तो तेजो केन्ना एक्सपेक्टेशन बी करूं ना तितूंतल्यान आमकां कितें मेळचो रेव्हेन्यू असो सो हें सगळें कोर्ट आसा आनी त्या खातीर हें कांय जालें नासता. दिव्या नाईक आणि हाचेर मला थोडेशे हें केल्लें की पयलीं उलयल्लें की 1.5 वर्स हे भशेन आसतलें ते बरोबर देंवपाचें हेतून कांयच कोणाचेर रागान अशें कांय केलें ना. कितें 1.5 वर्स जालां त्या प्रमाणे भितर आमी आतां सरपंचान सांगलां की 1.5 वर्सान तेणी आमगे टर्म मारलो ताका सांगलें देंव म्हणून तेणी कांय आमचो रिप्लाय दिवना ताका लागून आमकां तें एनसीएन दिवपाक पडलें आनी आमी ताका सरपंच आतां दिव्याक आमी सपोर्ट दिला आनी ताका सरपंच केलो. हेजे पयलीं खंय तरी हाडलेलो नो कॉन्फिडन्स तो खंय तरी जालो ना हेतून कितें तथ्य कित्याक पयलीं बी खंय तरी अशें बोवाळ जाल्ले ना. इलेक्शना पयलीं लोकसभा इलेक्शना पयलीं आमी ताका तेणें दिव्यान विचारलें की तुजे टर्म सोंपला तूं केन्ना देंवपा हें करतलो म्हणून पूण तेणें कांयच आन्सर दिवना म्हणटरी आमी एनसीएन तेजें दिलें आमी भितर आनी तेजे उपरांत मागीर आमकां आमदारान सांगलें की तो एक 6 म्हयने राव आनी मागीर उपरांत कितें तें तुमी करा म्हणून आनी तातूंत टायम दी म्हणटाले ते आमदारा उतरा प्रमाणे आमी रावले. Gaurish Sattarkar for Herald TV. Watch on Herald TV.